पंच मेंबरूय हांगा येयल्ले आसा. आमकां एश्युरन्स जाय पीडब्ल्यूडी ऑफिसरा कडल्यान की उदक आसा तें टायम टू टायम येतलें रेगुलर. आमकां जी टायमींग दिल्ली आसा आयज ती टायमिंगूच फॉलो जायना. 2 वरां जाल्यार 3 वरां येता, ती 3 वरां पासून मेळना. आयज तुमी आयकला सगळ्यां कडेन, एकट्यान बसून सांगला तुमचें 2 वरां येता म्हणून, चडान चड एक वर येता, एक वर जाल्यार अर्द वर येता. सो हें खंय ना खंय चेंज जावपाक जाय. आमकां अर्द वर येता, तेय बीन पयऱ्यान येता. म्हटल्यार कशें जगतले लोक, कशें जगतले ते? उमोवपाक जाय आनी कितें करपाक बसून ते उदक बांयचें हाडटा जावं आनी कोणा कडल्यान घेता. सो हें व्हडलो प्रॉब्लेम जाल्लो आसा आनी ह्या प्रॉब्लेमाक खरें म्हटल्यार आयज हांगा पीसी आसपाक जाय, मात पीसी अजून पर्यंत ना. खंय फोनूय घेयना. हांवें पांच स कॉलां मारली, फोन घेयच ना. ईक मारलेलो आसा फोन, ईक आमी रावल्या, ही घेवनी आमकां ब्रीफ करूनी, तेणें सांगचें सांगूनी, आमकां एश्युरन्स दिवनी की बाबा आमकां उदक मेळटलें, जसो मिनिस्टरान एश्युरन्स दिला, हेच्या पयलीं मिनिस्टरान एश्युरन्स दिला. नाल्यार हो जो आत्मनिर्भर भारत, स्वयंपूर्ण गोंय म्हणून जे नारे मारता पळय, हे फोटींग नारे आसा, हे फोटींग. आनी जे हर घर जल, हर घर जल कशें जालें जेन्ना उदकूच सारकें येना? नाल्यार हर घर जल कशें जालें? तो एसेंब्लीन सांगता, आमी 24 वरां दिवंक शकना, मात 5 वरां तरी आमी दिवपाचे प्रयत्न करता. म्हणल्यार 5 वरांय मेळना. मिनिस्टर असो सांगता निलेश काब्राल की 5 वरां तर दिवपाचे प्रयत्न, मात तेंय जायना, कांयच जायना. म्हटल्यार की कसो सोल्युशन हाडपाचो हो आजून पर्यंत सरकारान पळयलो ना. आयज आतां 10 वर्सां जावन गेली सरकाराक, मात तरी पूण सेम सिच्युएशन आनी सेम प्रॉब्लेम चालू आसा आनी लोकांक ती फेस करची पडटा. आमी आमी सांज मेरेन रावपाक रेडी आसा, पूण आमी हांगल्ल्यान आमकां अश्युरन्स घेतल्या शिवाय हांगल्ल्यान वयचें ना. आमी परते परते लोकांक हांगा येवपाचें ना. तुमी सगळीं रावपाक रेडी आहा काय ना? वचपाचें ना जो मेरेन, कित्याक सद्दां सद्दां त्रास काडपाचो ना. आयज हांगा येयले, आयज कितें आतां फायनल जावन आनी आमी पीसी कडल्यान बरोवन घेतलें की तेणे पीसीबी डिपार्टमेंटाक बरोवपाक जाय की सान आंद्रेन जो मेरेन वॉटर सेक्युरिटी लोकांक मेळना, वॉटर सप्लाय रेगुलर जायना, तो मेरेन न्यू कन्स्ट्रक्शन जे आसतले, व्हडले बंगले आसतले ना जाल्यार व्हडले बिल्डिंग्स आसतले, more than two unit, three unit जे आसतले पळय, तांकां कनेक्शन दिवपाचें ना, तांकां परमिशन दिवपाचें ना म्हणून. आनी आमी मागता, स्पेशली जे आमचे पंच मेंबर्स आसतले आरसीचे, तांकां कसो प्रॉब्लम फेस जाता, लोक तांकां कशे वाज हाडटा उदक ना म्हणून, तांकां कितें प्रॉब्लम फेस जाता तो तेंच्यान सांगता. तर माझ्या घरान टेप आसा तो शेतान आसा. शेतान आसून म्हाका उदक सारकें टायमार येयना. म्हाजो बापूय हा एकलो घरान, म्हाका भयण, म्हाजी सगळी काजार जाली आहा. हांव एकलो बापाय वांगडा रावता. तर म्हाजो बापूय सीक जालो आहा घरान. म्हाका उदकाचो त्रास कितलो जाता हांव पर्सनली हांव जाणा. जरी तर हांव घरान ना जाल्यार टँकान उदक पडलें जाल्यार पडलें पाड. तर हांव मागता सरकारा लागीं, तुमी कितें मातशें तरी उपाय काड. न्ही पायपलायन तुमी घातल्या, पूण त्या पायपान उदक केन्ना तुमी सोडटले? जी आतांची लायन आहा तितून फक्त वारो वयता आनी बिलां लोकांक येता 20,000, 30,000. म्हाका 52 डेजाचे 1200 रुपया बील येयला, ऑलमोस्ट रावंड फिगर 1300 बील येयला. आनी एक तो म्हाज्या वड्यातलो वोटर म्हाका बोर्ड मारून सांगतालो, 30,000 आपल्याक बील येयला. तर हे लोकांनी करपाचें कितें? आयज नोवाचे लायटीचें बील तरी कमी येता, पूण नोवाची चड येता, पूण नोवाक उदक नासतना. तर हांव मागता सरकारान मातशें हेजेर एक्शन घेया. फकाणां करनाका तुमी लोकांची. लोक बेकार पडोंक ना, बगर बगर तुमच्या ऑफिसान येवपाक ना. फकाणां करनाका लोकांची. आमकां आमी हांगासर लायक जमल्या कित्याक आमकां उदक कमी येता. आमकां दिसाक एक वरूच उदक सोडटा. लोक सगळे आतां निवळून येयल्ल्याक हांव पळयता, उदक आमकां फक्त एक वर सोडटा. एक वरान उदक कितलेशें आमचे कडेन जातलें? कितलें कितें करतले? लोक घरा बांदता, कितें आसता, प्रॉब्लम जाता. हांव सरकारा कडेन मागता, तुमी मातशें आमकां 24/7 तुमी उदक सोडिना जाल्यार एटलिस्ट मातशें मोठे प्रेशरान उदक सोडचें. 4 वरां तरी उदक सोडचें दिसाक. एक वरान उदक आमकां पावना आनी आमचो येदो व्हडलो वाडो आसा, इतले लोक रावता, लोकांक प्रॉब्लम जाता उदकाचो. मातशें तुमी एक्शन घेया. आनी दुसरें म्हणल्यार आमची जी टाकी आसा, त्या टाकयेचें काम आजुनूय पेंडींग आसा. ती टाकी अजुनूय कंप्लीट जावना. कितलो टायम लागतलो, केन्ना टाकी कंप्लीट जातली, आमकां कांयच खबर ना. बेगीन करचें आनी आमच्या उदकाचो प्रॉब्लम सॉल्व करून बेगिना.